हॅलो गायज, गुड मॉर्निंग. आयज आसलो डे 16 मिनी ब्लॉगाचो. सो जिमाक वचपाक रेडी जावंक भायर सरलो. बॉटल घेतली आनी गरम उदकान भरली. मागीर हांवें पिलें आनी आयलो बॅग पॅक करपाक. सो कितें आसलें तें जिमाचें सामान घेतलें, बॅग बी घेतलें, जॅकेट बी घातलें आनी जिमान वचपाक रेडी. सो लेट्स गो. सो पळयता आमकां सनरायज पळोवपाक मेळ्ळो. तुमकां पळय काय बरो सनरायज आमच्या ग्रावंडा वयल्यान दिसता. हो म्हाजो पार्टनर. मागीर गेले आमी डायरेक्ट जिमान. सो कितें जीम बी मारून मातशें फ्लॅक्स केलें, मातशी बॉडी शॉडी दाखयली. पळोवंक शकता तुमी, हो फुडें आहा तो चेतन. मागीर सांजचो आयलो वाळपय पळयताले हे दोग जाण मेळ्ळे म्हाका. सो हे उज्जैन वचपाचो प्लॅन करता. हो मोठा भाय उदय, आनी तो हांगा येयला मिरची खावंक. ताका कितल्या फावटी खावनाका करून सांगतना तरी आयला तो. आनी तांकां कितें सांगलें उज्जैनाचें आनी मागीर आयलो हांव घरा. आयच्या खातीर इतलें जालें. तो मेळोया फाल्यां. सो गूड नायट, बाय बाय.